काजू फेस्टिवल आमी दर वर्सा करता. गव्हर्मेंट आमचे दाखयता की हे जे काजू फेस्टिवल हे आसा हे आमच्या गोंयाचे म्हणजे ड्रीम ते आमच्या गोंयान हे काजू इतल्या प्रमाणात जाता आनी इतलो काजू हो गोंयचो काजूचो जो सोरो पळय आसा तो बऱ्या प्रमाणाचो आनी बरें जरुरी ना तेजे बरें सांगतालो झूम बराबर झूम करून बरें हें करतालो असले हे काजूचे हे बरें आसा ना अशें म्हणिना पूण दर वर्सा तुमी फेस्टिवल करता हालींच तुमी 1000 कोटी तुमी रीण काडला आनी हे तुमी सोऱ्याचे हे जे काजूचे हे दाखोवन तुमी वर्सांनी वच उत्सव हो करता हो उत्सव कोणें करप ते दुकानकार कोण आसा तेंच्यांनी आपल्याक गिरायक जावता पयलीं ते तशेंच आसलेले की ते जे व्हडले व्हडले होलसेल वेला आसलेले त्या लोकांनी तो बारीकसो प्रोग्राम करताले आतां हेंच्यांनी म्हटल्यार हे असले नाका जाले करता पण जे तुमी मेगा प्रोजेक्ट मोगा प्रोजेक्ट हे सगळे प्रोजेक्ट करून सगळे अख्खेचे अख्खे तुमी जंगल काबार केले दोंगर काबार केले तुमी पळयल्या की दर वर्सा रानांनी उजो लागता दर वर्सा ते काजी जळयले आसता ते भाटां जळयले आसता ते रान जळयले आसता पूण थंयसर परत झाडां लावपाची कितें आयकोंक येना ना ते जेंची काजीची झाडां आसा तांकां कितें हें ना पयशाची सबसिडी तर मेळत ना आनी मेळ्ळे जाल्यार एकट्याक मेळटा आनी तांचे 10 वर्ष राटावळे तूं केन्नासून आसतलो तुजो कोण चलयतालो तुका ही झाडां कित्याक जाय तुजें हें कित्याक जाय कित्याक हांकां मोगा प्रोजेक्ट करूंक जाय मोगाच म्हणूंक जाय कित्याक हे लोक मोगान आहा दिल्लीवाल्याचे न्हू ताका लागून मोगा प्रोजेक्ट जाला हेंचो सगळ्यांचो तो मोगा प्रोजेक्ट जाला आतां तुमी आनी एक थोडे दीस तुमी दाखयतले फाल्यां फुडें तुमी चायनासून मुट्टे हाडटले मुट्टे खंयसून हाडटले आज काजी पळयल्या तेणे अक्षरशः काबार केल्या अरे जे काजकार आसा ते लोक एक 3 म्हयन्यांक लागून काजीचे हे करताले की वर्सभर ते लोक खाताले बाबडे तितून तेंच्या भुरग्यांची लग्नां म्हण नाका चवथ म्हण नाका दिवाळी म्हण नाका सगळे त्या हितून बजेटान तेंचे जमताले आज त्या लोकांक आतां काजीच्या दिसांनी तेंचे दर आसा ते इतले कमी करून दवरला आनी तुमी हांगा फेस्टिवल करून झेत मारता त्या लोकांक कितें केलां तें दाखयना त्या लोकांक दिया न्हू 100 झाडां फुकट दिया तांकां लावंक दिया जे रानान उजो लागून गेल्या काजीची झाडां सगळीं गेल्या मोपा पळोवंक ना कांय न्हू म्हटल्यार 1000 एकाच सायडीक तो रस्तो वेगळो करपाक लागून 1000 झाडां मारली आनी मोपाचे एअरपोर्ट करताना तुमी लाखांनी झाडां मारली काजीची त्या धनगरांचे पोट उडयले ते दुसऱ्या समाजाचे लोकांची असले गांवकार बिवकार असलेले त्यांचे सगळ्यांचे पोट उडयले तुम्ही ना तांकां जॉब ते दिना ना त्यांच्या फुडाराचे काय करना अख्खे तुम्ही जळोवन काबार करता कापून काबार करता आणि तुम्ही मोगान पडले त्यांचे आणि मोगा प्रोजेक्ट पण एक बरीच गजाल दिसना खंय तरी आमचोच सोरो इंटरनॅशनली प्रमोट जाता आय एग्री कितें आसा प्रमोट जाता म्हणून ते दर वर्सा कितें तरी अशें दवरपाचें करपाचें लाखां आनी लोक बी कसले रे कशे लोक येतात थंयसर ते पळोवपाक खंयसून येता ते कॉमन मनशाक कितें फायदो काय फायदो ना कॉमन मनशाक काय फायदो ना सरकार आपली पळय सरकारान हे प्रॉडक्ट दुसऱ्या कडेन वचोंक जाय म्हणून हो प्रोग्राम करता पण म्हाका सांग इतले प्रॉडक्ट करता जे इतले इन्कम आमकां आसा जाल्यार 1000 कोटी कित्याक रीण काडटा सरकार प्रश्न चिन्ह आसा 1000 कोटी सरकार रीण कित्याक करता तुमी अशें आपल्या गोंयान कितें आसा तें तुमी प्रमोट करता कोणाक झेत मारून दाखयता तुमी जे लोक उत्पन्न करता तांकां तुमी काबार करता रानां तुमी काबार केली मागीर कोणाक झेत मारून दाखयता लोकूय म्हणून आमी इतलो बोवाळ घालता आमी सरकारा कडेन कोत्रपण घेता आनी लोक नाका जाल्ले वचोन थंयसर मजा मारपाक जाय आनी ते हांसोंक जाय खेळोंक जाय म्हणून लोक तमाशा करता आनी काय ना हितून पळय कितें आसा न्ही जे काजकार आसा न्हू तांकां बेनिफीट मेळोंक जाय तांकां बेनिफीट करता आज पर्यंत कितली रानां अशी जळ्ळे तुमकां सांगता पळय अख्खे रान जळयले ते कित्याक आतां पळय ना आमी अशें आयकूंक गेला त्या वाघेरीचेर खंयचो तरी केंद्रीय मिनिस्टराचो चेडो थंय आतां मोगा प्रोजेक्ट काडटा मेगा म्हणपाचें मोगा प्रोजेक्ट काडपाचो थंय आतां हॉटेलां घालता काय वाघेरी म्हटल्यार तें स्थळ इतलें बरें स्थळ की इतले लोक थंयसर चलून बिलून वयताले त्या जाग्यार वाघ भोंवताले म्हणून ताका वाघेरी स्पॉट म्हटलेलो त्या वाघेरी वचपाक लागून नजर पावना इतलें उंच आहा ते थंय आतां खंय हॉटेलां जाता आनी तुमी गोर गरिबांक कितें दिवपाक जाय कोण जर रान चलयता ते फॉरेस्ट बिरेस्ट धरून सगळे तुमी काबार करता सगळे तुमी काबार करता हरशीं तुमी फॉरेस्टाच्या हितून तुमी 4 झाडां लायली त्या फॉरेस्टाक सांगून भितर सरो नाका भायर सरो नाका लोकांक ते आनी हे ब्लेम करता तुमी आमी सरकाराकूच ब्लेम करता फॉरेस्ट कोणा कडेन आहा फॉरेस्टाची झाडां जर 4 लायिल्लीं आसा काजीची ती कितें झाडां हें आसा पळयता लोकांक भितर सरोंक दिना आतां पळय हांगासर खंय सरवणा तो अख्खो 5 लाख जमीन स्क्वेअर मिटर ते लोक सरवणाचे लोक कारापुरा अख्खे थंयसर ते काजी बिजी करून खाताले त्यांचे पोट चलताले सरकार हांगा पोटूच काबार करता लोकांचे आनी त्यांच्या मोगान पडल्या आनी असले जाल्यार म्हणल्यार हो इव्हेंट करता तो इंटरनॅशनली देखावा हो देखावा फक्त देखावा लुटारू आनी काय ना रिणान भरलेले आसा आमी
हांव सांगता न्हू आमच्या पिढी 7 यांच्यांनी कमयला पळय 7 पुस्ते खावपा सारके आनी आमी पळय जनता आसा 7 पुस्ते काबार जावपा सारके 7 पुस्ते पर्यंत आमी रीणकारीच उरतले उगडास दवर आमची भुरगीं बाळां नातरां पोतरां सगळे रीणकार डबल